Exodus chapter 29 verse 46. तांचे मदे वस्ती करच्याक तांकां इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो सरेस्पोर तांचो देव हांव म्हूण ती वळखतली. हांवूच तो सरेस्पोर तांचो देव. Psalm chapter 46 verse 7. गळबरसो सरेस्पोर आमचे सभे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर हांव तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. Exodus chapter 20 verse 8 to 11. साबाताच्या दिसाचो उडास दवर आनी तो बागीवंतपणी सांबाळ. चो दीस तुवें वावर करियेत आनी तुवें सगळें काम करियेत, पूण सातवो दीस सरेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबात. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. जावं तुज्या पुतान, जावं तुज्या धुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुज्या साकरणीन, जावं तुज्या जानवरांनी, जावं तुजे सवे आसा तुज्या सर्वांनी. कित्याक सरेस्परान 6 दीस सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांदूळ आसा ते सगळे रचले. पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. त्या पासून सरेस्परान साबाताच्या दिसाचेर आशीर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सशी सुमेस तुमी कष्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 71 verse 1 to 8. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लजेक पडोवन दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी मुझे तारण कर. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा, कित्याक तूं मुझे कडाप आनी मुझे कोटे. म्हज्या देवा, म्हाका नसत्याच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो सोम्या. तूं म्हजो बरवसो, म्हजो तरणाटे प्रायतान तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातान हांव तुजेर पातयेवन आयलां, आवयच्या गर्भातान तूं म्हजो रचणार. तुजी हांव स्तुती करतां सदांकाल. जायत्यांक हांव एक उणा जाला, पूण तूं म्हजो तीर आसरो. मुझे तोंड भरलां तुज्या स्तुतेन, दीसभर तुज्या महिमेच्या गितान.